कळसा भांडुरा प्रकल्प डीपीआराक गोंयची हरकत आसतना कर्नाटकाचो सर्वे पूर्ण, मार्किंग पोलूय उबे. गोंय म्हादय सेलाचो सुप्रिटेंडंट इंजिनियर सायटीर वचून आयलो सरकाराक रिपोर्ट. गोंयांत उटंगार चालूच, ब्रेस्तार मेरेन ऑरेंज अलर्ट. आतां मेरेन 83 इंच पावस, सरासरीचे 24% मायज. तिळारीचें उदक चालूच, साळ पेडण्यां न्हंयांचें उदक वाडलें, बामण बुड्यार बंदी. एअरपोर्टाच्या नावान पेडणेकरांक फटयले, आतां थीम पार्काच्या नावान लँड स्कॅम. आमदाराक पेडणेकरांचे पडिल्ले ना, कंपनी खातीर सुवात लाटपाचें कारस्थान, आरजीचो आरोप. ट्रॅफिक पुलीस टुरिस्टांक पिडटात, डॉक्युमेंट ऑनलायन तरी आडावप तालाव चालूच. मायकलाचो आवाज, पुलीस टार्गेट, रोहनाचें फण्ण, एसपी म्हणटा शिस्तीक कारवाय. नुस्तेमारीचो सीझन सप्तकाचेर तेंकलो, बोटकार नुस्तेमार लागले तयारेक. पारंपारीक बोटवाल्यांचे नुस्तेमारी सुरू करचे आदीं पोरण्या गोंयांत सांगणें. फातोडा होलसेल मार्केटा कुशीक थर्मोकॉल आनी बाकीच्या कोयराची घाण चल्ली साळ न्हंयेंतल्यान दर्यांत. एक्टिविस्ट म्हणटा सरकार आमदारान लक्ष घालचें, थर्मोकॉल बंदीची मागणी. प्रुडंटाचो सहसंपादक लौकीक शिलकाराक गुजाचो एक्सलन्स इन टीव्ही जर्नलिझम पुरस्कार. गोवन वार्ताचो अजय लाड आनी the गव्हर्नरच्या विभा वर्माकूय पुरस्कार. मोने जातीची कुयदाद आलाशिऱ्याक फॉरेनरी फाटी ना, युकेच्या नागरिकांची गोंयांत भूतदया. बरोबर गोंयकारूय पॅट्रन माळेंत भोंवत्या सुण्यांचे गॉड मदर आनी गॉड फादर जोसेफ. गोंय बेळगांव राष्ट्रीय महामार्गार लोंढा लागसार बांदिल्लो नवो पूल खसलो. रस्त्या कुशीकची माती कोसळटा, रस्त्यार मदल्यान वेर, येरादारी पर्यायी मार्गान डायवर्ट. टोकाची यंग बॉयज टीम पावली प्रो लिगांत, प्लेयर सिलेक्शन चालू, 8 जाण फायनल. शेनवारा 29 जुलयाक उरिल्ल्यांचें सिलेक्शन, अध्यक्ष म्हणटा गोंयकारांक संद. देशात कोविडाच्या नव्यो केशी 40, एक्टिव्ह केशी 1463. मेरशे विशाल गोलतकराचे खुनाचे केशीत पोरणे गोंयच्या पुलिसांनी जप्त केली शस्त्रां, 2 गाडयोय ताब्यांत. राफाल फायटर जेटाचेर मेक इन इंडिया अस्त्र क्षेपणास्त्र जातले पीठ. भारतीय वायुसेनेचे राफालाची कंपनी दार्सो एव्हिएशनाक सुचोवणी, राफालाची मारक तांक वाडटली. डिफेन्स भागीदारीचो एक भाग म्हूण भारतीय नौदळान तांची आपली कार्यरत आशिल्ली बोट INS Kirpan Vietnam नौदळाक केली गिफ्ट. जस्टीस आलोक आराधेन तेलंगणाचो मुखेल न्यायाधीश म्हणून घेतलो सोपूत आनी पदभार. आदी कर्नाटक हायकोर्टान आशिल्लो जुईज. दोन एक लाख रुपयांची टोमाटा भरिल्लो ट्रक कर्नाटकात हायजॅक करपाच्या प्रकरणात तामिळनाडूच्या जोडप्याक अटक. ॲक्सिडेंटाचे निमित्त करून ट्रका सयत ड्रायव्हराक लुटपाचे कारस्थान. रायगडातल्या पालसण कोसळपाचे घडणुकेत मरणांचो आंकडो पावलो 27चेर, अजून कितलेशेच जाण सापडिल्ले ना, सोद कार्य चालूच. गुजरातात वचत थंय उटंगाराचो धुमाकूळ, हुवारात जनावरां, सिलिंडर, लोकांच्यो गाडयो, सामान गेले व्हांवन. घरमंत्री अमित शाहन मुख्यमंत्र्या कडेन घेतलो परिस्थितीचो नियाळ. मणिपुरात अफवा आनी फेक न्यूज पेटोवन घालता उजो. आतां मेरेन 160 जाणांक मरण. सुरक्षा अधिकाऱ्यांची धांवपळ. परिस्थिती पुराय नियंत्रणात हाडपाचे यत्न अजून निर्फळ. G20चे फाटभुंयेर दिल्लींतले नवे प्रगती मैदान कन्व्हेन्शन सेंटराचें उक्तावण 26 जुलयाक जावं ये. प्रधानमंत्री मोदीच्या हातान उक्तावण.